समाप्ती जाता। सगळे वाचकोकार किंवा गोंयकार सगळे आपुलकेन वाट घेतात आणि सगळ्या युवा सुद्धा युवा म्हणजे आता सोडली पयली आमी समाप्ती जाता तेन्ना इतली गर्दी जायना सोडली इतले आदर जाता तर लोक सुद्धा खूप आपुलकेन अशी उत्सवाची वाट पळयत आसता सप्तकाची। सो आता ह्या नाल पावयतलो देवळांतल्यान पावन समाप्ती जातली। जशें 12:30 सुमार काल सप्तकाचो देवळान नाल दवरून आपण हे सप्तक सुरू जालो। तो नाल पावन आमच्या समुद्रान जालो पण समाप्ती जाता। गोपाळ जाल्या करून मागीर आरती करून मागीर सप्तक 24 सप्तक समाप्ती। आता 2-3 वर्सां जालीं नाल बेगीन भायर काडटा देवळांतल्यान 10-10:30 म्हणल्यार भायर काडटा। ते प्रमाणे कितें जाता मागीर बेगीन भायर नाल काडल्या प्रमाणे बेगीन पावन समाप्ती बेगीन जाता। पूण समाप्ती जावपाचो म्हणल्यार हें की बरी बरें मोठ्या वचून समाप्ती जाता। सगळो वास्कोचो लोक येवन दिंडी घालतात। तुमी पयलां आसतलें दिंडी सामके मोठ्या मनांनी घालतात। थोडे जाल्यार रावतात हे दिंडेक केन्ना म्हणजे सप्तक येता आनी केन्ना दिंडी घालूंक मेळटली। सो ते सामके फूल पावर सोडून घालून सामकी दिंडी घालतात। आनी आतां आमचो नाल आतां विसर्जनाक आमी भायर सरलेलो आहा घेवन। मागीर विसर्जन जावन मागीर आमी देवळान वचून आरत जावन मागीर समाप्ती। आमचो सगळ्यांक पयलीं देव बरें कर म्हणटा आनी आमचो वास्कोचो 126 वर्साचो सप्तक आमचो साजरा करता आमी। आनी असो म्हणल्यार हो आमी गेल्या आदल्या दीस आमी नाल दवरता हो 12 आनी आमचे 12 दवरले की आमचे 24 वरां आमचे भजन कंटिन्यू चालू आसता। कंटिन्यू भजन चालू आसता। सो सगळे लोक उमेदीन सारके यंग यूथ सारके 24 वरां आमची देवाक आमी दिता। आमचे केन्ना नॉन स्टॉप हे आनी हो सदांच चालू आसूंक जाय आनी यंग यूथ सगळे फुडें सरोंक जाय। आनी हो आमचो नाल आमी पावयता म्हणल्यार खारवड्या लागीं आमचो हा सगळे चलत हजारांनी लोक येता हांगा सगळे वर्सां येवपाचे सगळ्यांक देव बरें करूं। रामनाथ दामोदराचे आज 126वें सप्तक आसा आनी ही परंपरा 126 वर्सां चालूच आसा। आनी काल 12 सुमार नाल दवरून आयज सप्तकाचे आमी नाल विसर्जन करता आनी आयज बऱ्या उमेदीन लोक गोंयकार सगळे एकत्रीत येता। आनी तुमी पळोवंक शकता की सगळे लोक हांगा दिंडेन सहभागी जाल्ले आसा। सगळे आनंदान खुशयेन आसा आनी हो नाल पावोन आमी आयचे सप्तकाची जी काबार जावपाचो 12 सुमार आयज सप्तक काबार जातलो।